सावेवेरे हांगच्या 5 ग्राउंडाचेर आयतारा एका दिसाचो क्रिकेट टुर्नामेंट जालो. ह्या टुर्नामेंटात 12 खेळा संघ वांटेकार जाल्ले. सडा जायंट आनी वागुर्मे लायन्स हांच्या मदीं फायनल मॅच जाली. हातूंत सडा जायंट हांणी वस्तादपण मेळयलें. सकाळी 9 वरांचेर खेळाक सुरवात जाली आनी सांजेच्या 5:30 वरांचेर हो टुर्नामेंट सोंपलो. आयज हांगासर आमच्या सावयवेऱ्या एका दिसाचो क्रिकेट टुर्नामेंट आशिल्लो, जो वेऱ्या वागुर्मे मर्यादीत पंचायतीचो आशिल्लो. तितून 12 टिमींनी आमकां सपोर्ट केलो की ते पार्टिसिपेट जाले आनी हांगासर बऱ्यांतलो बरो खेळ पळोवपाक मेळ्ळो आमकां. तितून सडा जायंट्स आनी वागुर्मे लायन्स हे फायनलीक पावले आनी सडा जायंट्स हे जिखलेले आसा. आनी हांगासर जो टुर्नामेंट पळोवपाक गेले तेंच्यांनी आमकां खूब हॅल्प केलो, तशेंच सोशल डिस्टन्सींग मेनटेन करून आमचो टुर्नामेंट जालो आनी सगळें बेस्ट आनी बरें भशेन जालें. प्रायमा खातीर चलचित्र पत्रकार संजय नायक फोंडें.